कष्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. असल्या उतरांनी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जेजून कश्टांत आसलेल्यांक, विविध रितीच्या समस्यांत आसलेल्यांक, खंती दुखेन बुडलेल्यांक आपयलें. जेजूचें आपोवणें स्वीकार करन ताका आमचें दूख पयस करची शक्ती आसा. आमकां भलायकी दिवची सकत आसा. आमचें सालतें जिवीत रुपांतर करची पदवी ताका आसा म्हणलो विश्वास दवर. कोण या जेजूक लागीं सरलिंगी तांकां या जेजूतावन तांणी आशिल्लें बरेंपण, तांणी आशिल्लो विशेव फावो जालो. महिमेवंत जेजू मुड्याचें रूप घेवन या अल्तारार आसा. मुड्याचें रूप घेतलेलो जेजू या वक्ता हांगासर आसलेल्या हर एकल्याक, दुखेंत आसलेल्याक, पिडेंत आसलेल्याक, समस्यांत आसलेल्यांक, विविध रितीच्या गरजेंत आसलेल्यांक, विविध रितीची विराराय आसलेल्यांक ह्या सुत्रांनी आपयता. येया म्हजे सरशी, हांव तुमकां विशेव दितां. सोम्याचे सक्तेचेर, या सोम्याचे पदवेचेर, या सोम्याच्या वर्त्यापणाचेर आनी विशेष कर ताका आमचे वयर जण एकल्या वयर आसलेल्या त्या अखंड मोगाचेर विश्वास दवरून ताका आमी लागीं सरया आनी ताणें दिवची सवस्तकाय, ताणें दिवचो विशेव आमी स्वीकार करया. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू म्हाका आपयता, मोगान म्हाका पळयता, वेंगेन ताच्या तो घेता, पातकां म्हजी बक्षिता. जेजू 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 जेजू. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तक आमी काडलो जाल्यार तातूंत 4थो अवस्वर 29वी वोळ आमी वाचली जाल्यार थंयसर अशें बरयलेलें आसा. तुज्या भगेवंत सेवका जेजूच्या नांवान पिडा गोण करूंक, खुना आनी असर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आधार दी. ही उतरां मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो साम
पेद्रून केल्ल्या मागण्यांत आटापून असलेले उतरां तो भोव अपुरबायन अशें म्हणटा पळया परत ते उतरां हांव वाचून सांगता तुझ्या भाग्यवंत सेवका जेजूच्या नांवान ताच्या नांवान पिडा गूण करूंक कुणा आनी असर्यां करूंक तुजो हात दिवन आमकां आधार दी वय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो पेद्रू जेजूच्या नांवान असले असर्यां करूंक गरजाचो आधार तो त्या सर्गेच्या बापा लागे मागता जाणे ताच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो ताच्या पुता मुखांतर ताची काकूळ ताचो मोग ताची दया ह्या मनशा कुळाक अनुभव करूंक दिवच्याक आज मगाळ भावांनो आनी भयणींनो तोच जेजू ह्या उंड्या रुपार हांगासर हजर आसा ताच्या नांवान अजून जायती महत्कार्यां मनशांच्या जिवितांत जातात ताच्या नांवान जायत्यांक भलायकी मेळटा ताच्या नांवान देंवसार सयत पयस पडटात आनी ताच्या नांवान आमचें जिवीत बरें जाता तर मगाळ भावांनो आनी भयणींनो हेंच जेजूचें नांव भवार्थान आमी उसारया ह्या जेजूच्या नांवाच्या सक्तेचेर आमचो विश्वास दवरून हें नांव आमी उसारया हें नांव आमी उसारता आसतना जे कितें आमचे समस्या आसात जे कितें बरेंपण आशेवन आमी हांगासर पावल्या जे कितें अडचणी आमचे थंय आसा जे कितें अडखळे आमच्या जिवितांत आमकां दोसतात त्यो सगळ्यो ह्या सोम्या जेजूच्या नांवान सक्तिवंत नांवान पदवेवंत नांवान पयस वचोन दी आनी ह्या सोम्या जेजूच्या नांवान आमकां मेळची ती सगळी सवस्काय बरेंपण आमकां फावो जावं दी दंगल जाताना कोणती दुखीत बुडताना सोम्या फुलो मारताना कांयच म्हाका उणेना जिणेंत दंगल जाताना कोणती दुखीन बुडताना सोम्या फुलो मारताना कांयच म्हाका उणेना जेजूच्या नांवान आमी भक्तीन उलो मारया जेजू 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 व्हडल्यान म्हणया जेजू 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 सगळ्या सक्तेन हे नांव आमी उलो करया जेजू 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 पवित्र नांव आमी उलो मारया जेजू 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 कीर्तनकार मगाळ भावांनो आनी भयणींनो आपल्या 70 आनी 7व्या कीर्तनान 14व्या वळींत अशें म्हणटा आजापा करतलो देव तूं राष्ट्रांक तुजे पदवे तुवें दाखयली आजापा करचो देव तूं राष्ट्रांक तुजी पदवी तुवें दाखयली वय मगाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्या आमच्या देवान सगळ्या राष्ट्रांक म्हणजे अनभवर्ती राष्ट्रांक जी कोण बाल देवाची पुजा करनासली जी कोण अन्य देवाक लब जाल्ली जी कोण माट मंत्रा म्हणून ताच्या फाटल्यान गेल्ली तांकां हर एकल्याक आमच्या देवान ताची पदवी कितें म्हणून दाखयल्या आनी ह्या मुखांतर तस सगळ्या राष्ट्रांचो सगळ्या पृथ्वेचो सगळ्या संवसाराचो खरो देव म्हणून ताणें सत
उगडाप हें केलां यांचं सत मगळ बाबान आनी भयणीनो या आमच्या देवा बापाच्या पुता जेजूच्या विश्रांती सत आसा वय मगळ बाबान आनी भयणीनो या जेजू विश्रांती आमी सांगीत या उड्या रुपाराच्या जेजू समोर रावून आमी भावार्थान म्हणयत आज आपण करतलो देव तूं रासरां तुजी पदवी तुवें दाखयली मगळा जेजू आमच्या जिवितांत असर्यां जावची गरज आसा आमच्या जिवितांत आज आपण जावची गरज आसा कित्याक आमच्याच सक्तेन आमच्याच बळान आमच्याच जणवायेन आमच्या हिकमतेन आमच्याच प्रयत्नांत आमच्या जिवितांत जायते फावटी बरेंपण जायना आज आपण जायनात बरें जावच्या बदलाक वायटच जाता आमचे येवजण निर्फळ जातात आमची चिंतना सफळ जायनात जेन्ना मगळ जेजू तूं आमचे समय आसाय तुजी जतन आमकां दिताय तेन्ना आमच्या जिवितांत असर्यां जातात हांगासर तुजे पदवेचेर विश्वास दवरून तांच्या गरजां खातीर मागून तांचे कश्ट इरादे हाड तांचे समस्या तुज्या समोर दवरून तुझे आजाप पळोवंक तुझे असर्यां पळोवंक हांगासर तुज्या सक्तेचेर विश्वास दवरून ही तुजी बावंडां हांगासर आयिल्ली आसात हे सगळ्या जेजू क्रिस्ता तुज्या त्या सक्तिवंत नांवांत तुज्या त्या सक्तिवंत हजरपणांत जें कितें आज ही तुजी बावंडां तुज्या समोर तांच्यो गरजो दवरतात त्यो गरजो मानून घे आनी तुज्या सक्तिवंत बळवंत नांवान तांच्या जिवितांत व्हड कृत्यां कर व्हड असर्यां कर व्हड आजापां कर म्हणून आमी तुजे लागीं विश्वासान आनी कलतेपणान मागता मुझे पासोत मेलोय तूं म्हजो बरो कवळी तूं सदांच म्हाका राखताय तूं खरोच म्हजो सोमी तूं मुझे पासोत मेलोय तूं म्हजो बरो कवळी तूं सदांच म्हाका राखताय तूं खरोच म्हजो सोमी तूं जेजूचें नांव आमी उलो मारया जेजू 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 हात आमचे वयर आमी उबारया जेजू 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 वडल्यान पत्तन म्हणया जेजू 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 वडल्यान जेजू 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 हालेलुया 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 वडल्यान म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया येशू जेजू क्रिस्ताच्या या हजारपणाचेर विश्वास दवरून या उड्या रुपार आमचे खातीर आमकां सबस्काय दिवचे खातीर आमकां बरेपण दिवचे खातीर आमकां विशय दिवचे खातीर तूं खरेपणी हजार आसाय म्हळ्यार वळखून घेवन जे आमचे जिवीत विशवा बरीत करूंक अडखळ हाडटा ज्या आमच्या जिवितांत समस्या आसात पिडा आसात आमच्या गरजा आसात आमच्या आकांत आसात आमची भिरांत आसात ही सगळी घेवन हे मंगळाचे स्वास तुझे समोर आमी आयल्या आणि आमकां तुझ्या वेगेंत आमी घेता हांगासर या पुंतळार तावन या पवित्र जाग्यार तावन आणि तुझे बेसांव घेवन तुझा आशीर्वाद घेवन तुझ्या वेगेंत आमकां मेळची ती ऊब घेवन आज आमी घरा वेता आसतना तुझ्या हजारपणाच्या प्रभावान तुझ्या नांवाच्या त्या सक्तेन आमच्या जिवितांत वरती असर जावं दे आमच्या जिवितांत वरती आजापान जावं दे आमच्या जिवितांतले कश्ट नश्ट सगळे पयस वचून दे जे कितें आमकां उपकार आसा ते सगळे आमकां मेळोवन दी आनी अशें आमच्या जिवितांत तुज्या मोगाचो तुज्या वरत्या पदवेचो अनुभव वट मापान जावं दी म्हणून हे जेजू आमी तुज्या लागीं मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सम्या जेजू अर्घां तुका सम्या जेजू होगलाप तुका सम्या जेजू होगलाप तुका सम्या स्तुति तुका सम्या जेजू स्तुति तुका सम्या जय जय तुका सम्या जेजू जय जय तुका हर्षितां तुका सम्या जेजू वंदितां तुका सम्या जेजू महिमा तुका सम्या जेजू आराधना तुका सम्या जेजू वंदन तुका सम्या जेजू स्तुति तुका सम्या जेजू हालेलुया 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 आमी समेस्त बसया मगाळ भावांनो आनी भयणीनो वय आमचो देव व्हड कृत्यां करचो देव आमचो देव व्हड असर्यां करचो देव ताचे विणय मगाळ भावांनो आनी भयणीनो असर्यां जायनात ताचे विणय आमच्या जिवितांत आजापान जायनात वय ज्या कोणे जेजू बावर्तान लागीं घेतलो ज्या कोणे बावर्तान या जेजूचो सांगात सोदलो ज्या विश्वासान कोणे त्या जेजूचो पाटलाव केलो तांच्या जिवितांत दुबावा विणे व्हड कृत्यां जालीं निर्गमन पुस्तक मगाळ भावांनो आनी भयणीनो 15व्या अवस्वरांत 11वे वळीन हेंच सत पासारता आनी हे उतर अशें म्हणटा देवा मोदें देवा म्हळ्यार हांगा प्लुरल उपयोग केला म्हळ्यार हेर बाल देव अन्य देव जे जंतिलांनी नमस्कार करचे देव त्या देवा मध्ये तुझे सारको आसा कोण दुसरो तुझे सारको आसा कोण दुसरो कोणी ना या आमच्या देवा सारको मगाळ भावांनो आनी भयणीनो दुसरो देव ना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आज आमी या देवा समोर आसा खऱ्या देवा समोर आमचे वर्ते भाग ही सुवार्थ आमकां लाभल्या देखून ही सुवार्थ आमच्या पुर्वजां तावन आमकां वाळून आयिल्ल्या देखून एका क्रिस्तांव कुटुंबांत आमी जल्माल्या देखून ओ खरो देव मगाळ भावांनो आनी भयणीनो म्हाका आनी तुका मेळ्ळा म्हाका आनी तुका मेळ्ळा न्ही तर आमी सकत नातलेल्या जणवाय नातलेल्या त्या देवा फाटल्यान आस्त्यावंक कोणना मगाळ भावांनो आनी भयणीनो असलो देव आमचो हांव फाटल्या हप्त्यांत वाराणसी गेल्लो आनी थंयसर जायते घाट आसात घाट म्हळ्यार थड
नमो घाट म्हणून फाटल्या वर्सांनी मोदीन थंयसर आसा केल्ली आसा. मागीर इल्लेशें मुखार वेता आसतना दोणीर वेता आसतना थंयसर हरिश्चंद्र घाट म्हणून मेळटा. आनी तांचे पातयेनी कितें म्हळ्यार थंयसर मोडी उलपायतात, मरण पावलेल्यांचे मोडी उलपायतात. आनी तांचे पातयेनी कशें म्हळ्यार त्या घाटांत मोडी उलपयल्यार डायरेक्ट तांकां सुटका मेळटा, ती सर्गाक वेतात. पळया असली तांची एक पातयेनी. ताचे उपरांत आमी गंगा यमुना ताच्या उपरांत इनविजिबल रिवर म्हणटात ते सरस्वती थंयसर गेल्ले हांव. कुंभमेळ थंयसर जाल्लो प्रयागराजान. आनी थंयसरी जें कितें त्रिवेणी संगमा म्हणून थंयसर आसा थंयसर नाल्यार जालें सगळीं पदकां दोन वेतात असली पातयेणी. आमकां कळीत ना जे पातयणीक आधार ना. कितेंय केल्यार अखेरेक तुजें मोडें उलपयल्यार थंयसर तुका सुटका मेळटा, तसली एक पातयेणी. जर म्हाका भावान आनी भयणीनो खऱ्या सताची वळख आमकां आमच्या भावार्था मुखांतर मेळनातली जाल्यार म्हज्या मतीक आयलें आमी त्याच प्रमाणे करत्याव आसले हांव. तेच रीत रिवाज आमी पाळत्याव आसले हांव. तांचे वयर कितेंय तीर्प दिवंक वचना तांचे पातयेनी ती. पूण आमच्या देवान आमकां असल्या सगळ्या आधार नासलेल्या त्या पातयेन तावन आमकां विंगड करून खऱ्या सताक ताणें आपयलां. खरे पातयणेक ताणें आमकां हाडलां. आनी त्या देखून म्हाका भावान आनी भयणीनो हो देव आमकां मेळ्ळा, खरो देव आमकां मेळ्ळा. काकुळतीचो मोगाचो देव आमचो जाला. ह्या पसत ह्या देवाक जावं अर्घां, ह्या देवाक जावं होगलाप, ह्या देवाक जावं स्तुती. आनी त्या देखून निर्गमन पुस्तक थंयसर म्हणटा 15व्या वस्परांत 11व्या वळेन देवा मदें तुजे सारको आसा कोण दुसरो सर्वेस्परा पवित्रतायेन महिमेवंत आनी अद्भुत जावन वैभवान आजापां करतलो आसा कोण? आजापां करतलो आसा कोण? हो देव मगाळ भावान आनी भयणीनो आजापां करचो देव. जर तुमच्या जिवितांत, तुमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत, तुमच्या भुरग्यांच्या जिवितांत, तुमच्या युवा जाणांच्या जिवितांत आजापां जायचे जाल्यार ते ह्या देवा वरवीं मात्र. तर मगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या देवाक आमी लागीं सरया, ह्या देवाक आमी आराधन करया, ह्या देवाची स्तुती आमी करया. आमी परत दमदूतांची कृत्यां पुस्तकाचो बूक आमी काडलो जाल्यार परत 4व्या अवस्वराक आमी गेल्या जाल्यार आनी ह्या अवस्वरांत एक वर्तें मागणें आसा. आनी तें दमदूतांच्या कृत्यां पुस्तकांत आसलेलें मागणें सुरवेले पोवी सभेचें पयिल्लें मागणें म्हणून आमी म्हणयेत, जें वॉलिंटरिली केल्लें मागणें. खंयच्याय बुकांत काडलेलें न्हय, बदलाक तांणी स्वता केल्लें मागणें पयिल्लें मागणें म्हणयत. आनी ह्या मागण्यांची उतरां सुरवेर तावन अशीं आसात. सर्वेस्परा अंतराळाच्या, भुमीच्या, दर्याच्या आनी तांतू आसलेल्या सर वस्तूंच्या रचणारा, ह्या सगळ्या संवसाराचो रचणार तो देव म्हणून पयल्यान ते ह्या मागण्यांत वळखून घेतात. ताजे उपरांत दुसरी वळ अशी आसा, तुज्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तुज्या सेवका आमच्या पुर्वजा दाविदा मारिफात तुवें म्हणलें. पवित्र आत्म्या मुखांतर तुवें म्हणलें. वय मगाळ भावान आनी भयणीनो देव कितें करता गे म्हळ्यार ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमच्या लागीं तो उलयता. देव ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां ताचे सतां तो कळीत करता. देव ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां जणवायेन भरता. देव ताच्या पवित्र आत्म्या मुखांतर ज्या वाटेन आमी चलोवंक जाय, ज्या शेवटाक आमी पावोंक जाय, थंयसर आमकां आपोवन व्हरता.
आमी समेस्तां उबे रावया. चलत्या जिवितांत पवित्र आत्म्याचो आधार आमकां व्हड मापान गरज आसा. हो आधार एक घडीभर आमी मौनपणी मागून घेवया. कित्याक सोम्या जेजू क्रिस्तान सांगलेलें आसा, जेन्ना ह्या पवित्र आत्म्याक आमी मागता तेन्ना आमचो देव, आमचो बाप ह्या पवित्र आत्म्याक बरोवन ओमथोंच्या मापान आमकां तो दिता. आमकां सदांच वाट दाखोवचो, देवाच्या सक्तेचो आमकां अनुभव दिवचो, खऱ्या जाणवायेन आमकां नेटोवचो, अंतरांतावन उजवाडाक आमकां हाडचो. तो पवित्र आत्मो आमकां मेळच्याक, जो पवित्र आत्मा आमकां देवातान फावो जाला या जेजूतान फावो जाला, त्या पवित्र आत्म्याक आमी मागया. सर्गेंच्या राजाचे कृपे जरी देवून ये, बेगीनच ये तूं मोगा जरी. स्वताच्या आत्म्या म्हाका स्वताक पावय, नितेच्या सुर्या उजवाड फांकय. म्हाका धैर्य दी, बे म्हजे दोंडाय, कंत म्हजे पयस कर. आनी अशें हे पवित्र आत्म्या ह्या सोम्यान, ह्या देवान देवचे सुटकेचो भरपूर अनुभव करूंक म्हजें तें रास करच्याक, म्हाका तयार करच्याक म्हजें तें ये म्हणून तुजे लागीं हांव मागतां. आमचे हात आमी वयर करया. भक्तीन, विश्वासान एक गीत, एक मागणें जावन आमी म्हणया. सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवोन ये बेगीनच तूं मोगा जरी. सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवोन ये बेगीनच तूं मोगा जरी. सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवोन ये बेगीनच तूं मोगा जरी. म्हणून सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवोन ये बेगीनच तूं मोगा जरी. सताच्या आत्म्या सदमाका शिकय, नीतीच्या सुर्या उजवाड फांकय. सताच्या आत्म्या सदमाका शिकय, नीतीच्या सुर्या उजवाड फांकय. सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवोन ये बेगीनच तूं मोगा जरी. सर्गीच्या राजाचे कृपे जरी देवोन ये बेगीनच तूं मोगा जरी. एक घडीभर मोगाळ पवन आनी भयणीनो, जी कितें भिरांत आसा ती आमचे मतीक आमी हाडया. जो कितें आमकां आकांत आसा तो आमचे मतीक आमी हाडया. फुडारा दिशेन अस्पश्टता आमकां जायते पटे दसता, आमी भियेता. आमच्या भुरग्यांचो फुडार चिंतून, आमच्या युवा जाणांचो फुडार चिंतून, काजारी जिणेक भितर सरलेल्यांचे मुखार तांणी जियोंक आसचें काजारी जिवीत कशें आसतलें म्हणून चिंतून
जायते पोटी आमी कावच येता जायती आमची युवा जाणां भिरांतेक लागून काजार असो पवित्र बेस स्वीकार करूंक सयत पाटें सरतात असे जायते रितीन हे बे आमकां मुखार वचूंक सोडिना देवाचे योजन आमच्या जिवितांत जारी जावंक हे बे आमकां अडकळ हाडटा हे बेमोगाळ भावन आनी भयणीनो आमकां एका रितीन हँडिकॅप करता आमचे जिवीत खंयसर आसा थंयसरच दवरता आमच्या जिवितांतली प्रगती आडायता हे पवित्र आत्म्या तुझे समोर आमकां दुश्चिती भिरांत आमकां दसोता आखांत आमचे ते असलेले ते अपाधैर्य भविष्या विशांत आमकां असलेली ते अस्पष्टता आनी ह्या वरवीं आमकां जावचो आखांत हे सगळे तुजे समोर आमी दवरता धैर्य दिवचो आत्मो तूं धैर्यान भरचो आत्मो तूं आमचे भेद धांवटाय सत आमकां शिकय भावार्थांत या जेजूच्या मोगाचेर विश्वास दवरून या जेजूच्या असर्यांकरच्या पत्वेचेर सक्तेचेर विश्वास दवरून आमचे जिवीत फुडें व्हरूंक आनी ह्या जेजून करचे ते असर्यां आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक हे पवित्र आत्म्या तुझे सक्तेन तुजो आदार आमकां दी म्हणून आमी मागता धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोचे धांवडाय झुजोवच्या आत्म्या कदमोचे नेवराय धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोचे धांवडाय झुजोवच्या आत्म्या कदमोचे नेवराय सर्गेच्या राजाचे कृपे झरे देवोन ये बेगिस्त मोगाज रे सर्गेच्या राजाचे कृपे झरे देवोन ये बेगिस्त मोगाज रे हालेलुया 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 हे सर्गेच्या भोवमगाळ बापा तुझ्या पवित्र आत्म्या मुखांतर तू आमकां वर्ते सदां शिकयताय तुझ्या पवित्र आत्म्या मुखांतर आमकां जणवाय लाभाशे करताय तर ह्या पवित्र आत्म्याक धाडून जे कितें सत आसा तें आमकां शिकय जो कितें अंकार आसा तो आमचेतान पयस कर प्रत्येक जावन सोम्या जेजू क्रिस्तान ताच्या मोगान आमच्या जिवितांत कितें केलां आनी तो कितें करता आनी आमच्या जिवितांत सांगात दिवन कितें सगळें ताचे तावन आमच्या जिवितांत जाता कितें सगळें अर्थीक कृत्यां ताच्या मुखांतर आमच्या जिवितांत तो करता म्हळ्यार सत आमच्या जिवितांत ते आमी वळखून घेवंक त्या सता वरवीं आमचे भिरांत आमी पयस करूंक आमचे अपाधैर्य आमी पयस करूंक त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां सोमेस्तां बर म्हणून हे सर्गेच्या भोव मगाळ बापा आमी तुजे लागीं मागता हे पवित्र आमचे देवोन ये तुजे सक्तेन आनी तुज्या कृपेन तुजे पदवेन आमकां भरूंक घे तुज्या जणवायेन तुज्या सदान आमचें जिवीत तें बरें करूंक तूं आमचे मदें ये म्हणून हे पवित्र आत्म्या तुजी ससा आमी मागता हालेलुया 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 अर्घां तुका सम्यान जेजू होगलाप तुका सम्यान जेजू स्तुती तुका सम्यान जेजू जय जय तुका सम्यान जेजू हर्षितां तुका सम्यान जेजू वंदितां तुका सम्यान जेजू आराधां तुका सम्यान जेजू हालेलुया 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 हालेलुया
देवाचे उतर आमी आयकुया जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 21. उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. तें अशें घडलें. सिमोन पेद्रो जवळो म्हणटात तो तोमास, गलिलेयाच्या काना शाराचो नथानाएल, जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगाता आशिल्ले. सिमोन पेद्रोन तांकां म्हणलें, हांव मासली पागोवंक वेतां. ताणें ताका म्हणलें, आमी तुजे सांगाता येता. अशें बायसन ते दोणेर सोडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडोन येताना जेजू थडीर उबो आशिल्लो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गी म्हणून तांचे लागीं तो विचारूं लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगले कुडोन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटच तांणी जाळ उडयलें. तोवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ उडोवंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रो लागीं म्हणलें, सोमीन सुतो. तो सोमी म्हूण सिमोन पेद्रोन आयकतच मासली पाकतना कान दवरलेलें वयलें वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शिस मासल्यांनी भरलेलें जाळ उडीत दोनींचेर फाटीं आयलें. तडीतावन ते चड पयस नातले, सोडून 200 हातीभर जायत. देवाचे उतर हे वाकणली तुका क्रिस्ता. बसया. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, भोव आपुरबायेचें देवाचें उतर आमी आयकलें. जेजू पुनर्जीवन जाल्या उपरांत शिसां सांगाता ताणें आसचें आनी शिसांच्या जिवितांत एक वर्तें असर्यां करचें घडीत तें. आमी पळयता तिबेरिया सरोवराक शिस मासली धरूंक येतात. तिबेरिया सरोवराक आनीक नांव आसा, गलिलेया शहर. तुमचे मदले जायते जाणां इस्रायलाक गेल्यान जावं पुरो, या जायते जाणां इस्रायलाक वेचें योजन घालनासान जावं पुरो. जर तुमकां अवकाश मेळटा जाल्यार गलिलेया तिबेरिया सरोवराक गेल्यात जाल्यार आनी थंयसर सरोवराक फूड करन आसचें तें एक हॉटेल तुमी बूक करन राती रावशात जाल्यार तुमकां कितें पळोवंक मेळटा की म्हळ्यार रातचें जायत्यो दोणी मासली धरूंक म्हणून वेतात. दिसाक मासली धरिनात. रातचें कित्याक म्हळ्यार रातचो वेळ प्रशांत वेळ मासली धरूंक आसो सूक्त वेळ. आनी त्या देखून आमी पळयता हांगासर शिस कितें करतात, रातचें मासली धरूंक वेतात. पूण आमकां पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा, सगळी रात मासली धरूंक प्रयत्न केल्यार तांचें प्रयत्न निर्फळ फळावेन जाता. असो अनुभव मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां जायते फावटी जाला आसतलो. कोण एकलो सकाळीं म्हाका मेळ्ळो आनी तो म्हणा लागलो, कितें वावर करता गे म्हणून विचारल्याक, मासली धरचो वावर करनासा. आतां ह्या दिसांनी मासले कांयच ना म्हणून ताची बेजाराय तो उसारी लागलो. आनी जायते फावटी खाली मासली धरच्या त्या व्याप्तेंत मात्र न्हय मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आमच्या दुसऱ्या सालत्या जिवितांत जें कितें आमी करता, जें कितें आमी आशेता,
तांतून आमकां निराशा येवची आसा. निराशा मनशा जिवितांतलो एक सामान्य वांटो. हर एकल्याक निराशा येता, चिंतल्या बरी जायना. आनी थोडे फावटी आमी पळयता ह्या निराशेच्या वेळार आमचो भावार्थ जर आमी मोगाळ भावनान बेनिनो दृढ दवरता तो बोल असर्याय जातात. कालच एकलो भाव म्हजे लागीं म्हणा लागलो आज तो भाव ताच्या लेकार जेवण स्पॉन्सर करता. तो म्हजे लागीं म्हणा लागलो हांवें आंगोन गेल्ले फादर अशें अशें जेवण दिजें म्हणून. ताका हांवें जायत म्हणलें तुवें दिव्येत आज कितें जालें गे म्हणा लागलें. हांवें विचारलें. तो म्हणा लागलो हांव निराशेंत आसुल्लो. हांवें आशिल्लें काम म्हाका मेळनातलें. जायतें हांवें प्रयत्न केलें. जायतीं वर्सां म्हळ्यार बरी काम ताका नातलें. पूण तो म्हणटा देवाच्या आदारान देवाच्या मजतेन आतां म्हाका एक बरें काम फावो जालें. पळया मोगाळ भावान आनी भयणीनो, निराशा जिवितांतलो एक वांटो. पूण त्या निराशेच्या वेळार जर आमचो विश्वास आमचो भावार्थ असर्यां करूंक शकतल्या ह्या देवातय आमी दवरता. दवळ मोगाळ भावना बेनिनो वो जेजू आमच्या जिवितांत असर्यां करचें आमी अनुभव करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हेंच सत मोगाळ भावना आनी बेनिनो आयची सुवार्ता आमचे समोर दवरता. हांवें पयलेंच म्हणलें शीस मसली दवरूंक योग्य आसच्या त्या वेळार वेतात जाल्यार तांकां मसली मेळना. ताचे उपरांत सकाळ जावन येता. सकाळ जावन येता आसतना जेजू थंयसर आसा आनी सकाळ जावन येता म्हणटा आसतना मसली मेळसो तो संद्राप भोव उणो जाता. आनी असल्या संदर्भार निराशेंत असलेल्या त्या शिसांक उद्देशून जेजू कितें विचारता, इश्टानो कांय तरी मसली मेळ्ळी गी. हांगासर एक विशय तुमकां सांगूंक हांव आशेता कितें म्हळ्यार कोंकणींत तुर्जुमो करता आसतना इश्टानो म्हणून घाला हांगासर, पूण निजायके इश्टानो न्हय. तुमी जर इंग्लीश बायबल रेफर केलो जाल्यार थंयसर कितें बरयलेलें आसा, चिल्ड्रन म्हणून बरयलेलें आसा, भुरग्यांनो. ग्रीकाचो शब्द भुरग्यांनो म्हणलें ट्रान्सलेशन आमकां दिता. ह्या मुखांतर मोगाळ भावन बेनून आमी पळयता जेजू वाडलेल्या घटमूट असलेल्या त्या शिसांक भुरग्यांनो म्हणून उलो मारता न्हय गे. तुमकां हांगासर ओड जाल्ले 60-70 वर्सांचे कोणी आसा जाल्यार तुमकां भुरग्यांनो म्हणून उलो मारल्यार कशें जाता? इट्स अनयुजुअल, रायट? अनयुजुअल. पूण हांगासर मोगाळ भावना बेनून हो जेजू तांकां व्हड जावन वाडलेल्या त्या शिसांक भुरग्यांनो म्हणून आपयता आसतना तो कितें सांगता? हांव एक युजुअल ह्युमन बिंग या मनीस न्हय. हांव जावन असो देव. केवल देवान मात्र आमकां भुरग्यांनो म्हणून उलो मारयता. आमी केदी व्हड जाल्यार केदे व्हड प्रायेचे जाल्यार आमच्या देवाक आमी भुरगींच न्हय गे. आमच्या देवाक आमी भुरगींच. त्या देखून देवान मात्र कितें करयत? आमकां भुरग्यांनो म्हणून उलो मारयत. आनी ह्या मुखांत ह्या एका ल्हानशा संगतीन सयत मोगाळ भावान बेनिनो आमचो जेजू तो जावन आसा देव म्हळें सत आमचे समोर दवरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. भुरग्यांनो कांय तरी मसलें मेळ्ळ्या गे. तांची निराशा तो विसान समजून घेता.
आमच्या मगाळ भावांना बेन जिवितांत असलेली निराशा त्या सोम्या समोर हाडल्या त्या सोम्या समोर दवरया आमी कंगाल जावचे नाका आमी कंत करून आमचे जिवीत पिड्ड्यार करचे नाका आमची भलायकी आमी होगडायचे नाका कांयच जायना कंत केल्ल्यान कांय जायना कंत केल्ल्यान असर्यान जायनात बदलाक कंत देवाक समर्पण दिवन वो आमचो जेजू आमच्या जिवितांत असर्यां करता जाप करता म्हणून तो राखून रावताय दीस वचों दे हप्ते वचों दे म्हयने वचों दे वर्सां वचों दे तो राखून रावताय असर्यां जाता एक दीस असर्यां करता आनी तेंय तुमी चिंतिनातलेलें व्हड असर्यें जें कितें तुमी वेट केल्ली पिरियड आसा पळय त्या वेट केल्ल्या पिरियडीन कितें सगळें तुमी होगडायला म्हणून चिंतात तें त्या 2 वर्सां उपरांत ताणें दिल्या रे ह्या सगळ्या अवध्याचें तें भरती करून तो दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ती जावन आसा मगाळ भवन बिन सकत आमच्या देवाची आमच्या समयांची त्या देखून असल्या एका कंती दुखी मध्येय आमी विश्वास दवरून रावोंक आसा आनी तवळ असर्यान जातात आमी पळयता मगाळ भवनान बिन जेजू तांकां म्हणटा अळे तुमचें जाळ दोनींचे उजवे बगलेक उडोवन पळया तांणी सगळी रात मसले धरता आसतना केवल दाव्याकच जाळान देवून आसले कशीच दोनींचे उजवे बगलेक ताणें सगळी रात जाळान देवोंकच नात गे ना खाली दाव्याकच जाळां घालनासले कशीच ना न्ही गे तांकां एक तर त्या शिसांक हें सवाल आयकोन एक तर कितें जाय तें किरी जावं कालें म्हणटा आमी दाव्याक घालां उजव्याक घालां वो आतां परतून उजव्याक घाल म्हणटा न्ही गे जेजू कितें गे एक ल्हानशें करूंक सांगता आमकां तें असंबद्ध अर्थ नातलेलें म्हणून बगोवंक पुरो मगाळ भावान आनी भयणीन अर्थ नातलेलें म्हणून बगोवंक पुरो थोड्यांक थोड्यो संगती अर्थ नातलेलो म्हणून बगतात वाती पेटोवचें जावं पुरो थोड्यांक पळयता आसतना हें कालें वाती पेटयतात न्हय अर्थ नातलेलें आंगोन करची थोड्यांक म्हणटात कालें आमी देवाक लोन्स दिवचें गे तशें चिंतात थोड्या पटी अर्थ नातलेलें पळय थोड्या पटी थोड्यो संगती आमकां अर्थ नातल्यो तशें बगतात जावं पुरो पळय जेजून म्हळ्यार उजव्या बगलेक उडोवन पळय एज इफ शिसांनी उजव्या बगलेक जाळांत देवोंक नात म्हळ्यार बरें न्ही गे पूण मगाळ भावान बिन भावार्थान विश्वासान जें कितें ह्या समयान सांगलां जें कितें आमचो भावार्थ व्यक्त करचें कितें एक संगत आसा ती करच्यांत मगाळ भावान आनी भयणीनो आमकां उणेंपण जायना बदलाक आमकां भरती जावन ह्या जेजूतान मेळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मगाळ भावान आनी भयणीनो जाळान देवयतात आनी पळया सगळी रात तांकां मासली मेळोंक ना मासली मेळच्या त्या संदर्भार तांकां मासली मेळोंक ना आनी मासली मेळचो संदर्भ उणो जावन येता आसतना तांकां मासले मेळटा पळया हें जावन आसा सरये परत लुकाच्या सुवार्थेक आमी फाटीं गेल्या जाल्यार थंयसर जुवां मोगाचो शिस जुवां म्हणटा सोमिस्तो म्हणून कित्याक म्हळ्यार सोम्यानाचे आदीं एक असर्यान तशेंच केल्लें थंयसर आमी पळयता त्या लुकाच्या अवस्वरांत लोक सगळो तडीर आसा लोकांचो गलाटो लोकांचो आवाज आनी त्या आवाजाक मसले रावताय आनी थंयसर आमी पळयता मासली मेळचो संदर्भ भोव उणो म्हळ्यार भोव उणो नंत ना संदर्भ आनी असल्या वेळार थंयसर तांकां मासले मेळटा ही जावन आसा मगाळ भावान बिनीनो जेजूची सकत जेजूचें बळ आयच्या दिसा मगाळ भावान आनी भयणीनो तुमच्या जिवितान
तुमची जिवितांत निराशा आसा जावं पुरो तुमी असल्या एका हंताक येवन पावल्या जावं पुरो सगळें जालें हांवें करिनासलेलें हांवें प्रयत्न करिनासलेलें कितें आसा आनी म्हज्या जिवितांत कांय जायना कित्याक म्हळ्यार सगळें हांवें कर्ण जालां आनी संदर्भ भोव उणें आनी कांय जायना असर्यंत जायना म्हणल्यार तसलो संदर्भ पूण मोगाळ भावान आनी भयणीनो ह्या जेजू सरशी येया तुमची कंत तुमची निराशा ताजे समोर दवरा वो जेजू तुमकां वाट दाखयता शिसांत ताणें म्हणलें उजवे बगलेक झाडां उडोवन पळया म्हणलो जेजू तो तुमकांय तुमच्या जिवितांत कितेंय एक करूंक तो तुमकां सांगता तुमच्या जिवितांत कितेंय एक मेट तो मुखार दवरूंक तो तुमकां आपयता वो तुमचो स्वामी जेजू क्रिस्त कोणाची वळख तुमकां जायशें करता कोणाच्या एका व्यक्तीक तुमच्या त्या संपर्काक तो हाडटा आनी कितेंय वर्त्या मापान तो व्हड असर्यान तो खंड जावन करता त्या देखून कंगल जायनाकान धैर्य साडिनाकान भावार्थ नातलेली मेटां काडूंक वचनाकान बदलाक ह्या सोम्याचेर विश्वास दवरा सोम्याचेर पातयेया आनी तो कितें तुमकां सांगता तें तुमी करा आनी तो वळ तुमच्या जिवितांत मोगाळ पावन आनी भयणीनो वर्ती असर्या वर्त्या चापा तुमी पळोवंक शकतल्यात आमचो देव आमच्या सांगात रावन शिसांच्या वावरान सांगात दिल्लो जेजू तुमच्याय वावरान सांगात दिवन शिसांच्या जिवितांत सांगात सोमकल्लो जेजू तुमच्या जिवितांत सोमकून तुमच्या जिवितांत व्हड असर्या करूं म्हणून हांव मागतां अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू हर्षित हांव तुका सुम्या जेजू वंदित हांव तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 हे घडीभर आमी माऊन रावया मोगाळ भावान आनी भयणीनो आमी हर एकली आमचे दोळे आमी धांपया वर्त्या देवा समोर आमी आसा असर्यांकरच्या देवा समोर आमी आसा सगळ्या राष्ट्रां मुखार आपूण खरो देव म्हणून दाखयलेल्या त्या देवा समोर आमी आसा मासली मेळचो संदर्भ नस जाल्ल्या वेळार झाडां पिंसो तसली तितली मासली शिसांक मेळाशे केल्ल्या त्या देवा समोर आमी आसा तुज्या जिवितांत कितें प्रस्तुत कश्ट आसात तुज्या जिवितांत कितें प्रस्तुत समस्या आसात तुज्या जिवितांत कितें अडचण आसा कितें अडकळ आसा ती आमच्या सोम्यांक कांयच नाही मोगाळ भावान आनी भयणीनो कांयच नाही असल्या सोम्या समोर भावार्थान विश्वासान कितें तुमच्यो गरजो आसात ताचे समोर दवरात भुरग्यांचें देणें फावो जावंक बरें काम मेळोवंक अर्थीक अडचण पयस वचोंक घरच्या वेवहारांत गरजाची यशस्वी मेळोवंक भुरग्यांचो फुडार नंदन जावंक बरो कोर्स तांणी वेंचून काडूंक बरी कॉलेज तांकां मेळोवंक वायटा विज्ञान वारांतान आमकां रक्षण मेळोवंक अशे विविध गरजो आसात आमच्यो पिडेतावन आमकां सुटका मेळोवंक कॅन्सर तसल्या मारेकार पिडेतावन सुटका मेळोवंक भलायकी मेळोवंक परगांवांत आसलेल्यांक बरें काम मेळोवंक रक्षण मेळोवंक इंटरव्यू तांचे पास जावंक कॉम्पिटेटिव्ह परिक्षा पास जावंक आनी अशें आमच्या जिवितांत आमच्या सोम्यांत हांव
जायते वटकृत्यां जावचे खातीर आमी मागया. आमी उबे रावन परत तेंच जेजूचें नांव असऱ्यांकरचें नांव आमी गावया. जेजू म्हाका आपयता हें गीत आमी गावया आनी जेजूचें तें नांव तें भावार्थान आमी उसारया. जेजू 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 जिणेंत कंगल जाताना कती दुखेन बुडटाना सोम्यांक उलो मारतना कांयच म्हाका उणें ना. तो तुमकां कितेंच उणें करचो ना म्हाका भावनार बेनिनो. भावार्थान रावलेल्या तुमकां कांय उणेंपण जावंक तो तुमकां सोडचो ना. आमचे हात आमी वयर उबारया. जिणेंत कंगल जाताना कती दुखीन बुडटाना सोम्यांक उलो मारतना कांयच म्हाका उणें ना. जिणेंत कंगल जाताना कती दुखीन बुडटाना सोम्यांक उलो मारतना कांयच म्हाका उणें ना. जेजू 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 जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सिसांच्या जिवितांत सगळ्या केल्या या समय जेजू क्रिस्ता तुझ्या समोर या तुझ्या भवनाने दवरलेले सगळे प्रार्थना तुझ्यान ऐकून घे आणि जे असरे तुझ्या शिसांच्या जिवितांत केले असरे जावंक असंभव असलेल्या त्या संदर्भार ओटले असऱ्यांक तांकां जायते मासलेल्या भाशे केले. हे समय जेजू क्रिस्ता त्याच तुझ्या सत्तेन हे आमच्या भाव भयणीच्या जिवितांत जे कितें ते आशेतात जे कितें तुझे तावनो ते मागतात ते सगळे तांकां फावो कर. वर्ते असरे तांच्या जिवितांत कर म्हणून तुझे लागीं आमी नम्रतेन मागता. हे समय जेजू क्रिस्ता हे मागणें आमी करता तुझ्या भोव पवित्र नांवान. आमेन आमेन आमेन. आमी समजता दिबेर पडया आनी समय जेजू क्रिस्ताचो आशिर्वाद आमचेर आमी घेवया. Sacramenta Sastranama करूया उर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सर्वोन्वयीच्या अस्कद विश्व्या भावार्थाचे बोल दिव्या जशे बापा
तशे पुता उल्हासांनी स्तुती जावं पदवी महिमा सजना सजना एका स्थाळ्यान हरसिता तुका दोगांयच्या स्पिरितान समसमी पडता आमेन. प्रार्थुया. येसुम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सोगडा तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना. आमेन.